देवस्थानाचो एक्झिक्युटिव्ह प्रेसिडेंट ॲक्च्युली कितलीशीं वर्सां जालीं आमचो हो एक इश्यू एक पेंडींग आसलो. देवस्थाना कडेन आमी खूब ट्राय करताले की बाबा आमी पेवर्स घालताले, पूण हेजो एस्टिमेटेड कॉस्ट इतलो आसलेलो की देवस्थानाक तो पॉसिबल जायना. पूण जेन्ना आमकां कळ्ळें की मॅडम जी आहा ती सगळे वाडोवपाक जावं खंय आमची कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा सगळे खंय ना खंय तरी काम करीत आहा. आनी आमचो सर जो वाज आमचो हातून वाज आहा पळय तो सर हेज्याक पयलीं कामां करतालो, सो तिजे फाटोफाट तीय काम करीत आहा. जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेन्ना आमी फुडें सरून की मॅडमी कडेन एक प्रपोजल घातला की मॅडम आमकां एक पेवर्स हांगा घालपाक जाय. तुमी हांगासर पळयत जाल्यार सगळी माती दिसता, हांगासर सगळें उदक भरता. आमचे हांगा चडशे इव्हेंट आसता हांगासर हे पार्किंग एरिया, जेन्ना हांगासर कितें फंक्शन आसता ते पार्किंग हांगा येयल्यार लोकांक सुद्दां त्रास जावपाक लागले. पूण जेन्ना हांव मॅडमी कडेन गेलो आनी हे आमचो प्रपोजल घातलो इतले खुशी आमकां भोगता की विदीन 10 days मॅडम हांगासर इंजिनियराक घेवन पावली. हांगासर हांव सरप्रायज जालो खरो म्हटल्यार की 10 दिसान हांगासर एक इंजिनियर येता आनी काम चालू करपाक सगळें आमकां ती धांवपळ दिसपाक लागली. खरेंच मॅडम तुका थँक्यू म्हणटा आमी, कित्याक अशें आमी केन्नाच खंयसर पळोवंक ना. चडान चड तुका देव बरें म्हणटा आनी देवाचो सदैत तुमचेर आशिर्वाद आसा. धन्यवाद. थँक्यू. पेवर्साचें काम झेडपी मॅडमीन घेतिल्लें आसा. सो हांगा सगळी माती जाल्ली आसा. एक्चुली हांगा खूब गरज आशिल्ली हांगा पेवर्स घालपाची. मातशें क्लिनूय जातलें आनी स्टेज बी घालपाक तांकांय प्रॉब्लम जातालो. लास्ट टायम बी खूब प्रॉब्लम जावपाक लागलो. सो आतां सगळें क्लियर जातलें आनी पेवर्स घालून सगळें सिस्टमॅटीक जातलें. आयज सांगपाचें म्हळ्यार आमी पाजेंतार वाड्यान आसात आनी आमचे बरोबर आमचे सरपंच आसा, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच तेजो वॉर्ड जावन आसा हो. आमचे 5 मेंबरूय आसा आनी आमचे वॉर्डा देवळाचे कमिटी मेंबरूय आहात. म्हणजे म्हळ्यार हे देवळा लागीं पेवर्स घालपाचे घेतलेले आसा. तेजे एस्टिमेट अरावंड 7 lakhs सुमार आसा. आनी ह्या देवळा कडेन जायतो लोक येतात आनी म्हाका ते तेंच्यांनी सांगलें की हिंगा आपल्याक पेवर्स घालूंक जाय. हिंगा तुमी पळोवपाक मेवतलें की सारकें हें जाता उदक भरोन थिंगा सारकें हें जायन उदता स्टोर जायन. थिंगा भितर सुद्दां सोरोन मेवना पावसा दिसांनी. सो हांवें तें लास्ट मोमेंटाक हें काम घेतलें आनी जालें कितें वीथ गटर हांवें घेतलें. पूण कितें जालां म्हजो फंड इतलो काबार जालो लास्ट मोमेंटाक हांवें घेतलें. म्हाका इल्लोसो फंड लेस पडलो आनी म्हजो गटर स्कीप करपाक पडलो. आनी आज तें पेवर्साचें काम घेतलां. हे लोकांक जायते बेनिफीट जातले कित्याक हांगा लोक भरपूर येता देवळा कडेन. हांव 2-3 फावटी हिंगा फंक्शनाक येयलां. भरपूर लोक हांगा जाता आनी लोकांक हिंगा जायतो बेनिफीट मेवतलो ह्या कामान. म्हणून हांव मागता सगळ्यांनी बरो हेजो फायदो घेवचो. आयच्या दिसाचे 3रे इनॉग्रेशन आमी झेडपीच्या हाताखाला करतात. तुमी पळोवंक शकता हांगासर फूल माती आसा. उदक हांगासर सगळें भरता, कोड जाता उदकाचे. फंक्शन्स आमी हांगा स्टेज घालता, सेटअप करता दिवाळीच्या टायमार, नवरात्रीच्या टायमार. मॅडमीक आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केलें देवळाच्या कमिटी मेंबरांनी की आमकां हांगा पेवर्स जाय, तिणें रोखडे आनी वेळ काडुना बेगीनच्या बेगीन तिणें हांगासर टेंडर हें करून पेवर्सांक हात घातलो आनी आज तेजें आमी इनॉग्रेशन केलां. फुडल्या वर्सा जी आमची फंक्शनां जातली ती बरे भशेन खूब सिस्टमॅटीक जातली हांगासर. कारण पेवर्स घातिल्ल्या कारणान निवळ दिसतलें. उदक हांगा भरचें ना. तुमी पळोवंक शकता कितली माती हांगासर जमता उदक भरून भरून. ड्रेनीचें काम म्हाका आश्वासन आसा मॅडम आमकां करून दितली म्हणून. आनी हेजें इनॉग्रेशन आमी आज हांगासर करता. तसेच आमचे मोठे सरपंच आता उज्ज्वला, डेप्युटी सरपंच दिव्या, तसेच पंच रोहिता आणि